like, subscribe, and get notified. During a press conference, the Savodem village panchayat denied all allegations made by Sanket Bhandari regarding the library fund. Panchayat members clarified that there are two buildings with similar names in the same area and claimed that the library was set up in the other building, not in the one shown in the news report. पंचायती एक वेगळे फंड्स आसता एक ब्रीफ करता थोडक्यात ब्रीफ करता की वेगळे तितून भितर आमगे GIA फंड्स आसता पंचायत फंड्स आसता तितून भितर आमचो दीनदयाल फंड्स आहा तेजे नंतर बाकीचे अशे वेगळे गोल्डन जुबली फंड्स उरता आनी ताका एक स्पेसिफिकेशन उरता की खंयचो फंड्स खंय यूज करपाचो. आतां आमकां दीनदयाल फंड्स आमचे कडेन 4 कोटी आहा पूण आमी फाल्यां कोणाक धड मोडली किंवा ड्रेनेज मोडली म्हणून तो आमी यूज करूं शकना ती फायल पास जायना एप्रूव जायना तेन्ना सर्टन जे फंड्स यूज करपाक तेच फंड्साचे यूज करपाक जाता. तेजे हांव डिटेल वचना पूण हे कामा बद्दल सांगता ही जी 6 कामां आमी घेतल्या ती अंडर 14 फायनान्साची घेतल्या. आतां 14 फायनान्स म्हणल्यार तुमकां एक थोडक्यात एक्सप्लेन करता की इट इज अ सेंट्रल गव्हर्मेंट फंड्स आनी ताका सर्टन गायडलायन्स आसता ती कामां पोर्टलाचे आसपाक जाय ताका जिओ टॅगिंग आसता अशें सगळे खुबशे रिसर आसता तितून टायड अनटायड अशें खुबशी डेफिनेशन भितर आसा. आतां ही जी काम घेतल्यान आमकां कितें जालें की एक लिमिटेड टायम आशिल्लो की ह्या टायमा भितर तूं तुमचे घेयना जाल्यार ती तुगेले पयशे परत सेंट्रल गव्हर्मेंटाक वचपाचे जाल्यार ते सेंट्रल गव्हर्मेंट फंड्स. म्हणटकीर आमी हायर ऑथॉरिटी जेन्ना डिस्कस केलें तेन्ना कितें आमकां इन्स्ट्रक्शन कितें दिलें की तूं बाला सपोज टेंडर केलो तर ताका एस्टिमेट कर ताका NIT कर एप्रुवल घे TS घे ताका एक टायम वयतलो तेन्ना तुमी पर्चेसीस कितें आसल्यार घेया. मागीर तेजे नंतर सरपंचान आमी बसोन जी पोर्टलाची जी कामां आशिल्लीं पर्चेसीस ती आमी स्क्रुटनायज केली आनी तितून भितर ही 6 कामां आमची मेळ्ळी. इतकी आसून सुद्दां आमकां फंड्स उरलो जो आमकां घेवपाक मेळना हें दिसता. आतां कशें आसा संकेत भंडारी म्हणटा तो आमचे पंचायतीचो मनीस ताणें एक विचार करपाक जाय आशिल्लो की ही पंचायत तुगेली बी पंचायत आनी जेन्ना तूं अशें आरोप करता काही विशय तुमी पॉलिटिकल करनाका जर खंय चुकल्या दाखय पूण हितून कितें जाता जेन्ना भायर गोंय भायर किंवा गोंयभर हें पसरता न्यूज की सावड्डे पंचायती फ्रॉड जालें अशें जालें तशें जालें तें आमचे बरोबर तुगेलें नांव पिड्यार जाता कित्याक तूं हे पंचायतीचो नागरीक आनी तूं एक ग्रामसभेक रेग्युलर ग्रामसभेक त्या विशयाचे आवाज उठोवपी असो मनीस हें सगळ्यांक खबर आहा. आनी गांवची महिला आमगेली त्या नागनाथ देवळा कडेन चलपाक वयता तें सत्तकी तांकां बसपाक एक थंय बाग आसलेलो तो जुनो तो हालता म्हणटा तांकां थंय एक आपल्या बाग जायो आनी धाला मणाचे ज्यो बायलो ज्यो धार्मीक सांस्कृतीक हें करता थंय तांकां बसपाक बाग जाय आसलेले. सो म्हाका 6 बागांचे 4 बाग हांवें धाला मणार दिले एक चपेला दिलो आनी एक थंय दवरलो. बाग हे ऑलरेडी खंय मिसयूज जालना खंय हांवें पर्सनल यूज करूं ना ते सेफ दवरले आनी हांव इतलो उमेदीर आसा ते बाग जायत्या जाग्यार पावलो म्हणून कित्याक ते बाग थंय बेश्टे ओपन स्पेसीस दवरलेले ते बाटली पडटा आसलेल्यो आनी कितें पडटा आसलेल्यो ते म्हाका नाका आसलेलें बरे जे बाग आमकां दिल्ले ते बरे युटिलायज जाल्या. आतां एक विशय म्हाका खटकलो की सांग पळया काल एक व्हिडिओ येयलो तो कितें करता येता ते फेसबुकाचेर इंस्टाग्रामाचेर तिथे झाली सा एक 2 घालू होती तेजी मर्जी तेजो म्हाका कांय विरोध ना. एक येयलो तेगेलो ऑडियो आयकला हे इंस्टाग्रामाचेर गोलमाल हे अरे गोल आनी हो माल खंयचो पळय हो माल आसता पळय हो गोंयांत चर्चे माल आसता पळय ताका भरपूर खबर आहा. गोल आनी तो माल आसता पळय तो ताका भरपूर खबर आहा हांगा गोल माल खंयच जालना.